आता आपली गोंय मुक्तीची गाथा गायतात आणि पुतळे बांदा म्हणून सांगतात ते कोणच गोंय मुक्त करपाक वावरूंक नसले. मडकयचो आमदार सुदीन ढवळीकरान सांगले. कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान पुराय देशाची माफी मागपाक जाय अशें ताणें मागलें. जाल्यार मांद्रेच्या भ्रष्टाचार आनी बेकायदेशीर कामांच्या विरोधांतल्या झुजांत आमी आसात अशें सांगपी निवेदन आरजीपीच्या मनोज परबान सरपंचाक भेटयलें. भाजपाची दक्षिण गोंयची लोकसभा उमेदवार पल्लवी धेंपोच्या प्रचाराची सभा कवळ्यां आयोजीत केल्ली. ते सभेत ढवळीकार गोंय मुक्तीचेर उलयलो. काँग्रेसीचो उमेदवार कॅप्टन विरियाटोचे देशाचेर प्रेम ना, ताणें देशाची माफी मागची अशें ढवळीकारान सांगलें. मगोपाचे वतीन निशेधय केलो. आयकात. जे आतां गाथा पळय आपली गाथा मुद्दाम हांव पत्रकार आसून सांगता की ही जी गाथा गाथा पळय हे लोकांक फक्त आपले पुतळे जाय कित्याक ओपिनियन पोला लागून. पूण हे स्वतंत्र जावपा खातीर आमचे बरोबर नाशिल्ले. काडा आनी पळया मोजके लोक जर सोडले ओपिनियन पोलांतले आमचे केळेकर फॅमिली किंवा आनी कोण 2-3 जाण जाल्यार कोण ना जाते. आनी हो इतिहास मुखार येवपाक जाय, लोकांच्या मुखार येवपाक जाय की हे लोक आमचे गोंय स्वतंत्र जावपाक आशिल्लें काय कितें. पयलीं इम्पॉर्टंट आमकां कितें आशिल्लें गोंय स्वतंत्र, मागीर आमकां आमची स्टेट जाय ती ओपिनियन पोला प्रमाणे. आमी सुद्दां त्या वेळार ओपिनियन पोला प्रमाणे आमी गोंय राज्य म्हणून आमी वोटींग केलें. मगो पक्षासून शेवट भाऊसाहेब बांदोडकर सुद्दां चेंज जालो, कारण ताका सुद्दां कळ्ळें की आमी जर महाराष्ट्रांत गेले जाल्यार हें जावंक शकना. पूण जे ओपिनियन पोल हो दिल्लीच्यान आयिल्लो आनी ताची सुरवात 1963 जाल्ली. ते 1-2 दिसान जावना. आनी जेन्ना इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर जाली तिणें डिसिजन घेतलें ओपिनियन पोलान. एक बरें डिसिजन त्या वेळार तिणें घेतलें, त्या बद्दल दुबाव ना. पूण आज जो विरियाटो कॉन्स्टिट्युशनाचेर उलयलो पळय ताचे निशेध मगो पक्ष करता 100%. आनी मगो पक्ष हे निशेध करता की ताचेर भारताचेर प्रेम ना अशें म्हाका दिसपाक लागलें. आनी त्या खातीर ताणें हे चूक सुदारची, ताणें संबंद गोंयकारांचीच न्हय तर भारताची चूक मागची अशें नमूद करता. आनी येणाऱ्या काळांत 7 तारखेक सगळ्यांनी एकत्रीतपणे प्रत्येकाच्या हातान हात घालून मतदारांत मुखार काडुया आनी बाय पल्लवी धेंपोक कमळार शिक्को मारून भरपूर मतांनी निवडून हाडचे अशें नमूद करता. गोंयांत आरजीपी एकला चलो रे म्हणत स्वतंत्रपणान लोकसभेचो प्रचार करता. पूण तेच बरोबर जे कोण बेकायदेशीर बांदकामां, दोंगर कापणी, जमिनी वयल्या अतिक्रमणांनी घुसपल्यात तांकां एक्सपोज करपा खातीर सोदतात. तांकां आधार दिवपाचें काम आरजीपीन चलयलां. मांद्रे पंचायतीक तांणी तशें निवेदन भेटयलां. आयकात मनोज परबाक. आयज सद्या गांवांत डिस्ट्रक्शन चल्लां, स्पेशली जे दिल्लीकारांनी आतंक माजयला. आमचे दोंगर हे तेंचेर अटॅक चालू आसा. जसो लास्ट टायम जोनिंग प्लॅनाच्या टायमारूय तुमी आवाज इशू रेज केल्लो तेन्ना आमचेंय पार्टिसिपेशन आसलें. सो आमी ह्या फायटान सदांच आसा. सो आमी चिंतलें की तुमी जर मागले की कॅन्डिडेटां कडल्यान आमकां जर कोण कॅन्डिडेट बरोवन दिता की आमी तुमच्या कडेन आसा म्हणून जाल्यार तुमचोय तेको आसतलो म्हणून. सो आमकां हें बरोवन दिवपाक व्हडलें कांय नासलें. सो आमी चिंतलें की आमी जर उलयता तोंडान सांगता जाल्यार बरोवन कित्याक दिवचें न्हू, आमकां भंय कसलो. सो आमी आयज तुमकां बरोवन दिता की ह्या गांवांत मांद्रे गांवांत जें कितें डिस्ट्रक्शन चल्लां तेच्या अगेन्स्ट तुमची जर जी फायट चालू आसा जावं ते फायटान तुमकां आमची जेन्ना गरज लागतली त्या टायमार आमी तुमच्या वांगडा आसतले. आनी निवडून येयल्या उपरांत लोकसभेन पासून हो विशय ह्या गांवचो विशय मांद्रे पंचायतीचोच न्हू तर ह्या मतदारसंघात जो आयज अटॅक चालू आसा ह्यो विशय पार्लिमेंटान मांडपाक लागून आमी आसतले म्हणून तुमकां बरोवन आमी आयज दिता. तें जे आमी मेमोरेंडम हाडला ते तुमकां सबमीट करपाक शकता. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, संदीप कामोलकर आनी सानिका नागवेकार.